मंदिरांत सजल्या बापा आमच्या सगळीच्या तुझे केल्या उपकारा अर्धा पाठून आयल्या उतर तुझे ऐकून जिणी आमची बदलू जीवनात तुझ्या वाटो देऊन संसार जीवित सोडू मंदिरात तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सगळीच्या तुझे केल्या उपकारा अर्धा पाठून आयल्या पत्का आमची गोळको जेजू संगी मेळ्ळो एका मोडान आनी कालप्या काळजा भेटयता बलिदान मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सगळीच्या तुवें केल्या उपकारा अर्धा पाठून आयल्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा पवित्र आत्म्याचो मोग आनी देवाचो मोग आनी एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो ह्या विधी बोवारी आमी एक कुटुंब जावन आज हांगासर ह्या सोनवारा एका दिसाच्या रितीरे वेळार सांगात जमल्या हांगासर हर एक हप्त्यांत जायते लोक येता जावं पुरो नवो ह्या पयलें आयलोलो आमची एकच एक अत्रेक आसा आमी देवाक मेळोंक हांगासर येता आनी सांगाता आमी देवाचो मोग अनुभव करूंक आमी हांगासर एकठांय जाता जावं पुरो दुसऱ्या घरांत तावन दुसऱ्या सन्निवेशांत तावन तुमी हांगासर आसात पूण आमचो एकच एक उद्देश जावन आसा देवाचो मोग आमच्या काळजांत अनुभव करचो आनी हेच खातीर आमी हांगासर ह्या वेदी बोवारी आज आसा प्रत्येक रितीन आमची काळजां मनां ह्या वेळार देवा लागीं उबारया आनी जर आमच्या काळजांत बेजाराय आसा खंत आसा आनी तशेंच हुस्को आसा तें सगळें ह्या वेळार ह्या वेदी मुखार देवा लागीं दवरया जर आमच्या जिवितांत जायतीं पथकां आमी आदारल्यांत ह्या पथकांचो उडास आमी काडया आनी ह्या पथकांचें बोगसणें आमी देवा लागीं ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्पदूता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उसरून वायटा धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासून सगळ्या दुखा आनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पथकां बोगसूं आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं Christa,
सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोमियांची सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढताय आमची कादूत कर तू बापाच्या वचनात पोचताय आमचे मागणे मानून घे इथल्या पवित्रज्ञा सांगती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थुया ह्या वेळा आमची मागणी येस अल्तारे मुखार आमी ह्या वेळा दवरया देवा आमच्या बापा जाका तुज्या मोगांत तूं थीर करताय तांच्या जिवितांच्या सर्व गणितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय तर सदांच चड आनी चड मनान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप कित्याक जायते जण अशें पुसपुतात ते म्हाका आयकता सगळ्या वाटांनी आकांत ताका गुन्यांवकार करा ताका गुन्यांवकार करुया सगळे म्हजे लक्षिले इश्ट हांव केन्ना आदलोवन पडन गाय म्हूण पळोवंक आयते रावल्यात ते म्हणटात घडयेन तो बुलोवन पासान पडतलो आमी ताचेर जैत व्हरतल्या आनी ताचें फारीफण घेतल्या पूण एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा देखून म्हजे दुस्मान आदलोवन पडटले आनी ते म्हजेर जैत व्हरचे ना ते लजेन भरतले कित्याक ते सुफळ जावचे ना तांची ससनीक लज केदींच विसरून वेची ना दळबरांच्या सर्वेस्परा तूं नितीवंतांची तपासणी करताय काळजा मना तूं पारखीताय तूं तांचे कडेन घेतलोय तें फरीकपण म्हाका पळोवंक दी कित्याक म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातांत सोडला सर्वेस्पराक गायन करा सर्वेस्पराची स्तुती करा कित्याक ताणें दुबळ्यांचो आत्मो नश्टाच्या हातांतलो निवारला देवाचें उतर हें देवाची बुडबुडकार तुझे दंड म्हाका तो आय सर्वेस्परा तुझे थंड म्हाका तो आय सर्वेस्परा तुझे पासो देवाई निंदा हांव सोसता तुझेच पासो दिलस
हांव भोगता हांव जाला म्हज्या भावा भयणीक परकी म्हज्या दायजाच्या गोत्रांक परदेशी तुझ्या घरा सोमान राखचे खातीर घुसता मुझे काळी तुका केंतेल्याचे केबडायो मुझेर पडत आसा तुझे थंड म्हाका तो आय सर्वेस पोरा बेगीनच म्हाका प्रसन्नसा म्हणून तुझे लागीं प्रार्थून मागता सर्वेस्परा तुझे वर्ते दयेन आयक देवा विश्वासी दनिया पाव म्हाका तूं सर्वेस्परा मोगाळ आनी दयाळ काळजाचो थर म्हाका जाप दी तुझे अपरखा कुलती मुझे दिश्रा तुझे थंड म्हाका तो आय सर्वेस पोरा हें पळोवन दुबळी धाकटी संतोस्तली देव दर्शन आशितल्यांची काळजां नव्या उरूपान भरतेली कित्याक सरेस्पो दुबळ्या धाकट्यांची मागणी आयकाता घोड्यार आसलेल्या आपल्यांची तो बेपारवा करिना सर्ग आनी पृथ्वी ताका वाकनू सूर्यो आनी तांतल्यो जिवी ताची स्तुती करू तुझे थंड म्हाका तो आय सर्वेस पोरा तुझे थंड म्हाका तो आय सर्वेस पोरा सांव पावलून रोमाक घरां बरयल्ल्या पत्रांतले वचप भावा भयणीनो पळया तर एक मनशा वरवीं संवसारांत पाताक भितर सरलें आनी त्या पातका बराबर मोरणी आयलें अशें सर मनशांनी पाता कातरलें जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारलें नियम सास नातरले वरवीं कायदा विरोध पाताक जालें म्हूण अपराध लेखूंक जायनातलें आदांच्या काळांतावन मोइजेच्या काळा पर्यंत मरणान आपली राजवटकी चलयली आदां परी देवाचे स्पश्ट प्रमाण म्हूण पाताक आदरिल्ल्याचेर सयत मरणान आपलो अधिकार चलयलो पूण हो आदां उपरांत येवचो आसलेल्याचो एक रूपकार म्हणयेत पूण देवाच्या धर्मार्थ देण्यांनी आदांच्या पातका मदें कसलीच सर ना एक मनशाच्या पातका वरवीं समेस्त मेले वय हाच्या परिणामा प्रास देवाचे कुरपे देणे आनी त्या बरोबर एक मनशाचे म्हणजे जेजू क्रिस्ताचे कुरपे उद्देशी मनशाक मेळिल्ली देणी आनीकी चड वर्ती म्हणयेत देवाचें उतर हें देवाची उडकार Service for our church, hallelujah. Service for our church, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Service for our church,
हालेलुया सता सतोत्मो मोचे विशीं साक्ष दितालो म्हणटास मी आनी तुमी मोच्या विशीं साक्ष दितेल्या सर्वेस्पराची जय हालेलुया सर्वेस्पराची जय हालेलुया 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 सर्वेस्पराची जय हालेलुया सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुकाय सोम्या त्यावेळी जेजून आपल्या 12 जाणांशी सांगलें मनशांक भियेनाकात दांपून आसा तें सक्कड उक्तें जातलें आनी गुपीत आसा तें सक्कड परगट जातलें हांव तुमकां कितें काळोखान सांगता तें तुमी उजवाडान सांगा आनी तुमकां गुटान सांगलां तें तुमी पाखयार्तावन गाजया कुडीचो जीव काडटल्यांक भियेनाकात कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक सोखना बगार कूड आनी आत्मो दोनीय येमखणान नाश करूंक सोगतेल्याक भियेया गिरबुज्यो पयशांक 2 विकतात न्हय तरी पूण तांचे भितर एकच एक तुमच्या बापाचे कबलते विणे भूंय पडना तितलेंच वे तुमच्या माथाचे केस लागून सकड मेजून दवरल्यात देखून तुमी भियेनाकात जायत्या गिरबुजांप्रास कितल्याकी सोड मोलाची तुमी देखून मनशां हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हूण हांव परगडतलों पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलों देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त थंय म्हज्या मुगाच्या भाऊनो आनी भयणीनो जायते फावटी आमी चिंतचे आसा देवाचें मिसांव पाद्राबाचें या सिस्टरांचें आमचें काम घर सांबाळचें भुरग्यांक व्हड करचें तांकां शिकाप दिवचें आनी उतर प्रायर अंतरचें आनी देवा सांगात हावेचें अशें जायते फावटी आमी चिंतचे आसा पूण जर तर तुमी सडीत गमन दिता तुमच्या जिविता वयर हर एकल्यांक देवान बाप्तिस्म म्हणलो दिला याजकांक दिला लायिकांक दिला या धार्मिकांक दिला आनी हर एका ह्या बाप्तिस्मांत आमकां देवान एक मिसांव म्हणलें दिलां आनी जर तर हें मिसांव आमच्या काळजांत आमी जागृतकायेन दवरिना तर आमची जिणी व्यर्थ जाता जेन्ना मरणाच्या हंतार आमी आसा आनी आमची जिणी आमी पळयता आमी कितें केलें अर्दी जिणी आमी पयशे जोडले आनी अर्दी जिणी आमच्या भलायके खातीर ते पयशे करसिले जें जोडलें तें आमी करसिलें ह्या संवसाराक आमी कितें दिलें जर आमचे काळजांत ह्या सवालाक जापी आसात ह्या संवसाराक तुवें कितें दिलां जर त्या सवालाक जापी आमचे थंय आसात मेळटात तर आमचें जिवीत आमी नंदन म्हणयेत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मुंबईत आसतना म्हजो एक इश्ट आशिल्लो आनी तो इश्ट आतां हांवें जायतें शिकलां काजर जावन जायतीं वर्सां जाल्यार तांकां भुरगींपणां नातलें पूण इगर्जेच्या त्या कामांत तो जायते मेतेर जातालो उंच शिकप ताणें जोडुल्लें आनी तशेंच ताच्या कामांत तो इंजिनियर आनी तशेंच MBA ताणें पयलें केल्लें आनी ह्या वेळार जायतो अनुभव तशें तें आशिल्लो आनी जायतीं कामां इगर्जेचीं तो करतालो जायतो आदार आमकां तो जाल्लो अशें आसता जायते फावटी हांवें ताचें जिवीत पळोवन जायतें शिकिल्लो आसा म्हज्या येजकी जिणयेच्या पयल्या वर्सांत कशें हांवें म्हजें जिवीत मांडून हाडचें
कशें आमचें काम भोव अर्थाबरीत करचें अशें जायतें हांवें ताच्या तावन शिकलो आसा. भोव खालतो स्वभाव असो मनीस. आनी ह्या वेळार हांवें ताका एक सवाल केल्लें आसा. जायतो वेळ तूं इगर्जेच्या कामांत करसिताय, पूण तुज्या कुटुंबांत तुकाय इल्लो आदाय जावंक जाय. तुवें जर तर खंयचें काम केल्लें तर तुका इल्लो आदाय जाता आसलो, तुज्या गरजेक तो पावतो आसलो. आनी ह्या वेळार तो म्हणटा, फादर हांव म्हजे पासून आनी म्हज्या कुटुंबा पासून वावुरला. आतां तावन म्हजी उरिल्लीं वर्सां हांव देवाक दिता. अर्दी जिणी हांव म्हजे खातीर जियेलां आनी अर्दी जिणी हांव देवाक दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हांवें जेन्ना हें उतर आयकलें म्हाका हांवें एक सवाल केलें. जावं पुरो हांवें याजक जालां, हांव कितले फावटी अशें चिंततां. अर्दी जिणी हांव म्हजे खातीर जियेलां आनी अर्दी जिणी हांव देवाक जियेतां. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, जायते फावटी आमी चिंतता आमची जिणी आमी आमच्या पासून आनी कुटुंबा पासून जियेता. पूण थंयसर थोडीं आसात ती चिंतात अर्दी जिणी तांचे पासून आनी अर्दी जिणी ती देवा पासून जियेतात. अशें 2-3 वर्सां उपरांत फाटल्या म्हयन्यांत हांव ताका परतून मेळ्ळो आनी तो म्हाका एक फावटी चायेक आपणून गेलो. आनी तेन्ना फाटी येतना तो म्हणालो, हांव म्हजे पासून जियेवन आसतना म्हजे लागीं जायतो पयसो आशिल्लो, जायती संपत्ती आसली, व्हडलें सयत घर आनी कार आसलें. पूण आज जें कितें हांव देवा पासून करतां म्हाका इल्लेशें मात्र मेळटा. म्हजो दीस अशेंच वता. पूण एक संगत सांगता फादर, त्या वेळार म्हज्या काळजांत समाधान नातलें, पूण ह्या वेळार म्हज्या काळजांत समाधान आसा. जावं पुरो इल्लेशें म्हज्या हातान आसा तरी तें इल्लेशेंच म्हज्या काळजाक दादोसकाय हाडटा. म्हाका उरलें कितेंच ना. हांवें इतलेंच चिंतलें, जर आमी देवाचें काम बऱ्या रितीन करता तर आमकां देव तेच दादोसकाय हें समाधान दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मुखार भावन आनी भयणीनो, आमकां सर्वांक एक मिसांव म्हणलें दिलां. जर तर तुमचें मिसांव तुमी जाणा जातात तर तुमच्या जिवितांत तुमी बदलावण हाडटल्यात. जावं पुरो तुमकां एक कुटुंबाचें मिसांव दिलां, भुरग्यां बाळांक व्हड करचें मिसांव दिलां आनी तशेंच दुसऱ्यांक आदर्श जावचें मिसांव दिलां. जर तर तेंच मिसांव तुमी बऱ्यान करतात तर तुमचें जिवीत तुमी नंदन करतल्यात. आनी हेच खातीर आमी पळयता देवाक आमी रचूंक एक उद्देश म्हणलो आसा. जायते फावटी आमी चिंता आमी ह्या संवसारांत अकस्मीत रितीन आयल्या आनी हो संवसार सोडून वेताले हांव ताचे उपरांत कितें जाता तें कोणाकय कळीत ना. हो संवसार आमकां तीच शिकोवन दिता, जें कितें आज आसा तें आज करच कर, फाल्यांची कंत करिनाका. मेल्ल्या उपरांत सर्ग ना, मेल्ल्या उपरांत देव ना. जें कितें आज आसा तें आजच भोगून सूख भोग. मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, पवित्र पुस्तक आनी देव असली शिकोवन दिना. आमकां देव सर्गींच्या सुखाक तयाराय करता. आनी हेच खातीर देव म्हणटा, तुज्या लागीं म्हाका एक सांगूंक आसा, तुज्या पासून एक येवजण म्हजी आसा. आमी ह्याच रितीन जेरेमिया प्रवादिच्या पुस्तकांत अध्याय 20 आनी 9 ओळ 11-13 म्हणसर अशें वाचता. वय तुमचे पासून म्हज्या मनान कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरें जाणा. तुमच्या हिता पासून न्हय तुमचे क्यास्ते पासून केल्ल्यो येवजण्यो, भरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो. वय तुमच्या सगळ्या काळजान तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमचे सवे आसलेलो तुमकां मेळटलो. उलयता तो सरेस्पर हांव तुमची दशा बदलितलो आनी हांवें तुमकां शिमटयलेली त्या सगळ्या देशांतली आनी सगळ्या राष्ट्रांतली आनी सगळ्या जाग्या वयली एकठांय करतलो. उलयता तो सरेस्पर आनी ज्या जाग्यार हांवें तुमकां निर्वसनाक धाडिल्ली त्या जाग्यार हांव तुमकां परतून हाडटलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. देव त्या वेळार ह्या जगांक मात्र न्ही, बघा सगळ्या लोकांक सांगता, म्हाका एक येवजण आसा तुमच्या जिविता खातीर आनी ती येवजण तुमकां नाश करूंक न्ही, बघा तुमकां बरें करूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया.
आनी जेन्ना एक योजना प्रकार तुमी चलतात, जेन्ना तुमचे हात वयर करून तुमी मागतात, हांव तुमचें मागणें आयकतलो आनी तुमकां हांव आदार दितालो. आनी हेच खातीर देव म्हणटा, एक येवजण आमी जिवंत आसतना मात्रेन आमच्या आवयच्या गर्भांत हांव सयत देवान आमकां वेंचलां. इसाया प्रवादीचें पुस्तक अध्याय 40:4 वळ 2 आमी अशें वाचता. सिरीसपरांत तुका रचलां, आवयच्या गर्भांत तुका आकारलां आनी तो तुका आदार दिता. तो सरीसपर अशें म्हणटा, जाकोबा म्हज्या सेवका, हांवें वेंचून काडलेल्या जेशुरना भिये नाका. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आमी जिवंत आसतना मात्रेन बगर आवयच्या गर्भांत हावनूच देवान आमकां वेंचलां. पूण उपरांत जेरेमिया ताच्या की पयले वेता आनी म्हणटा, आवयच्या गर्भांत आसच्या पयलेंच देव तुका जाणा आसा. जेरेमिया प्रवादीचें पुस्तक अध्याय 1:5. आवयच्या कुसब्यान तुका रचच्या आदीं तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोवच्या आदीं हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादीक कसो हांवें तुका नेमलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ह्या संवसारांत तुमकां पयलें पळयल्लें कोणें? ह्या संवसारांत तुमकां पयलें पळयल्लें कोणें? कोणें? तुमच्या आवयन गी तुमच्या बापायन? कोणें? कोणें म्हणटात? आवयनी न्ही, बापायनी न्ही. जेन्ना तुमी प्रस्तूत जाताना धाकटेरांनी तुमकां पयलें पळयलें. जावं बरो धाकटेर या कोणी दुसरी स्त्री प्रस्तुतपणाची तें काम करतना तिणें तुका पयलें पळयलें. पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा, तिणें पळोवच्या पयलें या ताणें पळोवच्या पयलें देवाक तुजी वळख आसा. आनी हेंच आमी आज पत्येता. हर एका फावटी आमच्या जिवितांत आमी पळयता, उद्देश नासतना देव खंयचेंय काम करिना. आनी हेच खातीर देव म्हणटा, तुज्या खातीर एक येवजण आसा. उपरांत तो म्हणटा, आवयच्या गर्भांत आसतनाच हांवें तुका वेंचलां. आनी उपरांत जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांत तो म्हणटा, ताच्या आदींच हांव तुका वळखता. आनी हें एक येवजण आमची सर्वांची जावन आसा. आज आमी हांगासर जायतीं जाणां आसा. आमच्या जिवितांत थोड्यांक जायते कश्ट आसूंक पुरो. जावं पुरो भायल्यान आमी हांसता, संतोशान आसा, पूण आमच्या काळजांत दूख आसा. उपरांत कितें घडटा तें कळीत ना. फाल्यां कितें घडटा या आज कितें घडटा जायत्यांक आमकां कळीत ना. तरी आमी एक जिवीत जियेता. जावं बरो तुमी जायती कश्टान आसात, ह्या रितीरेक आयल्यात आनी अशे कश्ट कशे परिहार करचे म्हणून वाट सोदून आसात. जावं पुरो थोडीं जिणें सांगातीक या जिणें सांगातिणीक सोदतात, कितले सोदल्यार तुमकां तें मेळना. जावं पुरो तुमी थोडीं कामां सोदतात, कितलीं कामां म्हणल्यार एक बरें काम म्हणलें मेळना. जावं पुरो तुमी बरी भलायकी आशेतात, कितली आशेल्यार तुमची भलायकी पाड जाते वता. जावं पुरो तुमी समाधान आशेतात आनी कितलें समाधान तुमी आशेतात तितलीच खंत बेजार तुमच्या जिणयेंत तुमी पळयतात. जावं पुरो तुमी भुरग्यांत हांव मान आनी गौरव आशेतात, पूण तुमचींच भुरगीं तुमकां खेळटात. अशें जायत्या परिस्थितींत आमी सगळीं आसा. जायती बेजाराय आमच्या काळजान आसा आनी ही बेजाराय घेवन आमी हांगासर देवा मुखार आसा. आनी देव आमची बेजाराय जाणा. आनी हेच खातीर आमी पळयता देव कितें करता. जर आमी पळयता अब्रामाच्या जिवितांत, जावं पुरो आमी अब्राम एक व्हडलो मनीस म्हूण पातयेता, पूण पयलें अब्राम कसो आसलो. उतर प्राय म्हणसर एक भुरगो या एक पूत या दूत ताका नातले आनी जायती बेजाराय ताच्या काळजान आसली. जावं पुरो ताणें चिंतलें, हांवें संवसारांत जियेवन व्यर्थ, जें कितें म्हजें आसा तें सुण्या वखदाक वेतालें. म्हजी म्हणली म्हज्या उपरांत कोणी नात आनी म्हजी संतत म्हज्या तें ती संपन्न जाताली, ताच्या उपरांत सगळें अखेर जातालें. असली बेजाराय अब्रामाक आसली. आनी हांगासर देव ताका एक भरवोसो दिता. अब्रामाक तो दिश्टी पडून म्हणटा, तूं एक राष्ट्राचो बापूय जातलोय, तुज्या उपरांत एक परजा उत्पन्न जाताली. अब्रामाक उरतो संतोश. जावं पुरो आसा उरतो संतोश, पूण कितलीं वर्सां देव राखलो. देवान अब्रामाक बसयलें, पूण जायतीं वर्सां देवान बसयलेलें दिवंक ना. देव कित्याक वेळ करता? कित्याक वेळ करता? तुमी कितें म्हणटात? देव तुमकां दिवंक कित्याक वेळ करता?
जें कितें ताणें बसयलां तें तुमकां दिवंक कित्या वेळ करता. अब्रामाक ताणें 24 वर्सां राखयलें. देवान अब्रामाक 24 वर्सां राखून एका पुताक ताका उपरांत दिलें 9 वर्सां प्रायर. आनी 24 वर्सां देव अब्रामा सांगता कितें करतालो. पवित्र पुस्तक म्हणटा देव ताका तयार करतालो. मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेन्ना आमचें मिसांव कश्टाचें जावन आसा देव आमकां पयलींच तयार करता. जर तर कश्टाचें मिसांव भोव कश्टांत पयलींच देव घालता. आनी हेच खातीर अब्रामाक देवान 24 वर्सां कश्टांत घालें. कित्याक राष्ट्रांचो बापूय या भावार्थाचो बापूय जावचें तितलें सुलभ न्हय. आनी हेच खातीर आमी पळयता इतले कश्टांत अब्रामाक कित्याक घालें. जर तुमी ह्या संवसारार पळयतात जायतीं मनजाती आसात. विज्ञानिनी एका मनजाती विशयांत भोव सडीत रितीचें अध्ययन केलां. आनी ती मनशां जावन आसा इंग्लिशांत इगल म्हणटा हांव, ह्या कोंकणींत गरुड म्हणटा हांव. जर तुमी पळयतात गरुडाक तो एक सस्सा. जेन्ना तीं पिलां काडटात तें गरुड एका शिखराच्या तुदयेर या उंच रुखाच्या तुदयेर ताचें गोंठेर बांदता. आनी तें गोंठेर बांदतना पयलें कितें एकठांय करता. पयलें खांटे, झाडां, कांटे, ग्लास, खिळे आनी अशेंच भोव कठीण आनी कश्टाच्यो वस्तू ते एकठांय करतात आनी गोंठेरा वयर ते दवरतात. ताचे उपरांत तीं ताच्या वयर आपली पाकां घालून इल्लोसो मात्र नाजूक जागो तीं तयार करतात. उपरांत तांतयां दवरतात. उपरांत पिलां पुडटात. आनी ह्या वेळार तीं पिलां व्हड जाल्या उपरांत विज्ञानिनी अशें सोदून काडलां तें गरुड कितें करता. सगळो गोंठेर दुस्पडायता. सगळीं ताचीं पाकां तो भायर घालता आनी उरता कितें ते खिळे, ग्लास आनी फातर. तीं पिलां मोव आसलीं, इतले वेळा जायतीं बऱ्यान आसलीं. एकाच ताणें तांकां सगळें तोपोवंक धरता आनी ती बोब मारतात. पूण आवय हें कितेंच पळयना. कित्याक एक उद्देश आवयच्या मतीन आसा, म्हज्या भुरग्यांनी म्हज्या बरी उबोवंक शिकाजें. आनी त्या वेळार एका भुरग्याक एका पिलाक ती गोंठेर धांवन भायर घालता. आनी जेन्ना तें पील जिवाक आनी मरणाच्या मदें आसा आपली पाखाटे विस्तारायता आनी उबोवंक सुरू करता. तेन्ना आवय वचून त्या भुरग्याक घेता, परतून गोंठेराक पाटी हाडटा. उपरांत दुसऱ्या भुरग्याक तशेंच घालता. तीं जिवा आनी मरणाच्या मदें झगडें करून वाचोवंक आयतीं करता. अशें जायते दीस जाल्ल्या उपरांत तांचे पाखाटेंत बोळ येता. मुखार भोवन आनी भयणीनो, देव आमकां अशेंच करता. जर तर गरुड सगळ्यांचे वयर उंचायर उपता तर ताची तयाराय पयलींच तें करूंक आसा. आनी हेच खातीर देव आमकांय आमच्या रितीन तयाराय करता. आमी पळोवंक पुरो हें गरुड आपल्या भुरग्यांक इतली शिक्षा कित्याक लायता, कितल्या कश्टाच्या रितीन ताका वाडयता. आमच्या जिवितान पळोवंक गेल्यार कश्ट येताना आमी चिंतचें आसा देवान आमकां सांडला. कश्ट येताना आमी चिंतचें आसा देवाक आमची फिकीर ना, देव आमकां लागीं ना. पूण त्या वेळार देव आमकां सडीत लागीं आसा. एक लिसांव आमकां तो शिकयता. जर तुजें मिसांव कश्टाचें जावन आसा, जर तुजें जिवीत मुखार कश्टाचें जावन आसा, आज तुका देव तयार करता. आनी तयाराय करतना आमकां भोव कश्टाचें जावन आसा. हेच खातीर आयच्या ह्या वांजलांत आमी हेंच आयकता. जर आमच्या जिवितांत कांटे आसात, झटकुटां आसात, एक कश्ट आसात, आमी बेजाराय पावची न्ही. कित्याक मुखार आसात कश्ट, ताची तयारी जावन देव आमकां आजच तयारी करता. जर तुजें मिसांव मुखार कश्टाचें जावन आसा, आज तुका कश्ट येताले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमी वाचता आयच्या वांजलांत पयलें लिसांव तें जावन आसा मातेवाच्या वांजलांत अध्याय 10 ओळ 20 आनी 27, 20 आनी 7 पर्यंत. देखून मनशांक भियेनाकान धांपून आसा ते सकड उक्ते जातले आनी गुपीत आसा ते सकड परगट जातले. हांव तुमकां कितें काळोखान सांगता तें तुमी उजवाडान सांगा, आनी तुमकां गुटान सांगलां तें तुमी पाक्यार्थान गाजया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. जेजू म्हणटा जें कितें हांवें तुमकां काळोखान सांगलां, म्हळ्यार कश्टाच्या वेळार सांगलां, तें तुमी उक्त्यान गाजया. हाचो अर्थ इतलोच आसा, जेजू आमकां काळोखांत तयाराय करता. आमी काळोखांत आसतना जेजू आमची तयाराय करता. उपरांत आमी उक्त्यान वचून
ताचे विशयांत सांगूंक आनी हेच खातीर देव आमकांय तयार करता. उद्देश नासतना देव आमच्या फाटल्यान येना. जर आमचे ते उद्देश आसा आमच्या फाटल्यान देव येता. हाका व्हडतें उदाहरण जावन आसा नोवाचें. जेन्ना नोएच्या त्या आवराच्या तावन बचाव जावंक ताका आसलें ताका एक बुरूस बांदूंक देव सांगता. आनी ह्या वेळार तें बांदतना जायते संगती ताचे थंय घडटात. पूण हें बांदल्या उपरांत देव त्या आवरांत जावन ह्या वाऱ्या वादळांत जावन ताका राखता. ताका मात्र न्ही ताच्या कुटुंबाक आनी मनशाक राखता. ताची तयाराय देव पयलें करता. एक कुटुंब वाचोवंक ताची तयाराय देव पयलें करता. ताचे उपरांत आमी पळयता व्हडतें उदाहरण मोइजेच्या जिवितांत. जर मोइजेच्या जिवितांत आमी पळयता मोइजे कोण कितें आनी ताणें कितें केलें तें आमी जाणाव. पूण ताची तयाराय 40 वर्सां पयलींच देवान केल्ली. थंयसर फाराव्यान सगळ्या इस्रायल घरांची भुरग्यांक लगाड काडूंक आदेश दिताना देवान एका चरक्या भुरग्याक वाचयलें. कित्याक ताची तयाराय ताणें त्या दिसा तावन केली. आनी थंयसर ताणें वाचोवन ताणें थंयच दवरूंक ना बगार फाराव्याच्याच घरा ताका वाडयलो. ताच्याच दुवेच्या हाताखाल ताका वाडयलो आनी आवयकी थंयसर ताणें अवकाश करून दिलो. ज्या मनशाक देवान उपयोग करून चिंतला त्या मनशाक ताणें जायत्या वर्सां पयलें तयाराय केली. तशें जिणी ताणें आयती केली. हेंच आमी पळयता मोइजेत कित्याक. आमी जर तर मोइजेच्या जिवितांत पळयता मोइजे एक अजापा रितीन बचाव जालो. मोइजेत कित्याक तो एका रावळेरांत जल्मलो. एका रावळेरांत तो व्हड जालो. जल्मलो घरांत रावळेरांत व्हड जालो आनी रायाळपण ताका कळीत आसलें. ग्रिस्त काय कितें म्हूण ताका कळीत आसली. देवान ताका थंयच दवरूंक ना. ताच्या हाताखाल एका मनशाची खून जाली आनी त्या वेळार ताका धांवचें पडलें आनी तो देशांतर धांवलो. थंयसर मरुभुमींत भोंवन आसलो. एक मनीस रावळेरांत व्हड जाल्लो. आतां देव ताका कश्टाच्या जिवितांत घालता. कित्याक म्हूण आमी विचारल्यार जाप एकच जावन आसा. देव ताची तयाराय करता. हाच्या उपरांत तो ताच्या जिवा खातीर धांवता. कोणी ताका पळयल्यार मारतीत म्हणल्यार भियान तो धांवता. उपरांत लग्न जाता आनी आपल्याच मांवाच्या घरा तो काम करता. दुसऱ्या वयर सडीत तो निर्भर जाता. ताचीच सकत तो वळखना बघा दुसऱ्या थंय सडीत निर्भर जाता. अशें लिसांव देव ताका त्या वेळार करता. जर तर तूं तुज्या मांवाक विधेय जावन आसाय तूं म्हाकाय विधेय जातलोय. जर तर तूं उपराटाय तूं म्हाकाय उपराटलोय. आनी हेच खातीर देव त्या मोइजेची तयाराय त्या वेळार करता. मोइजे आपल्या जिविता खातीर जायते कश्ट काडटा आनी असल्या मनशाक देव विंचता. आनी जेन्ना त्या जळच्या बोल्यांत देव मोइजेक सांगता मोइजे तुवें असली सुवात पवित्र तुजे पांयाचे वाणे तूं काड. आनी ह्या वेळार देव त्या मोइजेक एक मिसांव दिता आनी मोइजे म्हणटा म्हाका हें मिसांव जायना. म्हाका उलोवचें कशें म्हणून कळीत ना. म्हज्या हातांत रगत आसा. हांवें एका मनशाक लगाड काडला. तुजें मिसांव करूंक मनीस पवित्र जायचे भागेवूं जायचे. हांव तसलो न्हय. म्हाका उलोवंक येना. म्हज्या हातांत एकल्याची खून जाल्या. देव ताचें उतर आयकना. कित्याक तो त्या वेळार मात्र चिंतलो पूण देवान ताची तयाराय 40 वर्सांच्या पयलेंच केल्या. हर एका दिसा ताची तयाराय केल्या. असल्या मनशाक देव कितेंच सोडिना. जावं पुरो तो ना म्हणटा तरी ताका सोडिना. तरी ह्या मनशाक कितें सांगल्यार देव ताचें उतर आयकना. बगार धाडटा त्याच इजिप्तांत एक मुखेली जावंक. मुगाळ भोवन आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी तयाराय कशी करता. देव तुमच्या जिविताक तुमची तयाराय जायती करतात. पूण तुमी देवाच्या कामाक कसली तयाराय करतात. जावं बरो एका मिसाक तुमी भायर सरूंक आसा कितलो वेळ तुमी सुरूंग रावतात. व्हडलें सयत मीस आसा जाल्यार 1.5 वरां म्हणसर तुमी तुमकांच सुरूंग रावन बसतात. जावं बरो फुडल्याच दिसा नेल पॉलिश घालून आनी कितेंय सगळें करून तुमी तयार करतात. आनी त्या मिसाक तयाराय एका दिसा पयलींच जाता. पूण मिसांत पदरां बांदिल्लो शर्मो इल्लो लांब केल्यार आमी पुरपुरता. अर्ध्या घंटाचे मीस 40 आनी 5 मिनटां जाल्यार आमी पुरपुरता.
आमची तयाराई आमचे पासून आमी करता पूण देवा पासून आमी तयाराई करता गे. हांव मुंबईंत आसतना कश्टाचें जावन आसलें लग्नाचें मीस या काजाराचें मीस. हांव मरणाचें मीस म्हणी बऱ्या तरान बेठोवंक आयतो जातालो पूण लग्नाचें मीस बेठोवंक म्हाका बरें लागनातलें. कित्याक म्हळ्यार जैती तयाराय आमी करताले. आमी सांगतालो तुमचें लग्न जावचें त्या इगर्जेंत रिसेप्शन हॉलांत न्हय. त्या देखून तुमचें ध्यान इगर्जेच्या त्या वस्तूंत दवरा. तुमी इगर्जेन आसतना रिसेप्शन हॉलांत कितें जाता कितें घडोवंक आसा तें तुमी चिंतिनाकात. वाचपां मनशांक पयलें दिया, भवार्थची प्रार्थना दिया आनी सगळें तुमी पयलेंच दिया. जायत फादर म्हणटात पूण काजराचो दीस येताना पयलीं वचप पासून कोण आसात म्हळ्यार कोणाकय कळीत ना. जायते फावटी तांणी येवन हांगासर वांजेल वचलो आसा. वांजेल पात्राबाग आसलो पयलें वाचप आनी वांजेलाचें वाचप ती आराम करतात. वचून आमी आड वचून दुसरें वाचप तांकां दिवंक आसा. मुखार भोंवून आनी भयणीनो आमची तयाराय आमी दुसऱ्या संगतीन जायती करता पूण देवाच्या संगतीन आमची तयाराय भोव उणी जावन आसा. हांगासर पयलें आमी पळयता दुसरें पयलें देव आमची तयाराय करता दुसरें जावन आसा. तयाराय केल्या उपरांत तो आमकां सखत दिता. आमी आयच्या ह्या वचपांत वाचता आमकां देव सखत दिता. आयच्या पयल्या वचपांत तुमी वाचलें जेरेमिया प्रवादी म्हणटा म्हाका सगळो लोक खिणटा. हांव केदळा मरतलो म्हणून तो राखोन आसा, हांव केदळा पडटलो म्हणून तो राखोन आसा. असल्या परिस्थितींत हो जेरेमिया प्रवादी आसता. कित्याक देवाचें उतर ताणें दुसऱ्यांक सांगलें आनी हें सांगलें उतर दुसऱ्यांक कोडू लागलें आनी हेच खातीर ताचो नास पळोवंक ताचे इश्ट राखोन आसात. आनी असल्या परिस्थितींत तो जेरेमिया प्रवादी वळवळटा. तरी तो म्हणटा देव म्हाका सकत दिता. हे सगळे कस सोसूंक देव म्हाका आदार दिता आनी हेच खातीर देव कोणाक तयार करता ताका तो सकतय दिता. आनी हेच आमी पळयता एका दृश्यांत उडस येता म्हाका एका धाकट्यारोचो. ह्या धाकट्याराक 2 जाण पूत आसले आनी 2 जाणां पुतांक एक विचित्र रितीची पिडा आसली. 1 लाखांत एका मनशाक घेवची पिडा ताच्या 2 पुतांक आसली. ताच्या डिएनएंत एक अवगुण आसलो, उण आसलें. हेच खातीर ती पिडा 2 पुतांक लागली. हो एक रितीचो प्रसंगदार जैतें काम देवाचें ताणें केलां पूण ताच्या जिवितांत अशें घडलें ताचे 2 पूत एकाच दिसा आस्पत्रेंत अंतरले आनी ताची मरणाची पेट थंयसर आसली आनी ती पेट पळयल्याक तो थंयसरच्या दोळ्यांत दुखां सयत येनात. आनी दुखां येनात कित्याक कित्याक ताच्या काळजांत देवा थंय कसली बेजार आयना. ह्या 2 पुतांक देवा तुवें म्हाका दिलें, ह्या पुतांक तुवें म्हाका व्हेलें. मुखार भोंवून आनी भयणीनो सकत आमकां देव दिता. जेन्ना आमी मिसावन देवाचें करता सकत आमकां तो दिता. आमी अशेंच वाचता हेच कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत पयल्या पत्रांत अध्याय 10 वळ 13. मनशाच्यान सयत व्हरूंक जायना तसली टाळणी तुमकां येदोळ येवंक ना. देव विश्वासी तो आमकां तांकी वरती टाळणी येवंक सोडिचो ना. टाळणी आयलेल्या वेळार जर सयत व्हरूंक उपाय आनी थीर रावोंक तो घटाय दितलो. मुखार भोंवून आनी भयणीनो आमकां देव सोसूंक जायना तितले कश्ट दिना. जर तर तुमी आज कश्टान आसा तुमकां कितले सोसूंक जाता तितलेच कश्ट ताणें दिल्यात आनी हेच खातीर आमकां सर्वांक देव सोसूंक जायना तितले कश्ट दिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. जेजू म्हणालो ह्या सुवांजेलांत तुमी जीव काडटल्या विशीं खंत करिनाकात या भियेनाकात. तुमी भियेया देवाक जो मनीस जीव काडूंक तशेंच आत्मो नाश करूंक शकता. असल्यान थंय तुमी भियेयात. आनी हेच खातीर आमी म्हणटा आमच्या जिवितांत देव आमकां सकत दिता आमचे कश्ट सोसून व्हरूंक. तिसरें जावन आसा देव आमकां राखता. मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 10 वळ 20 आनी 9 तावन 30 आनी 1 म्हणासर. गिरबुज्यो पयशाक 2 विकतात न्हय तरी पूण तांचे भितर एकच एक तुमच्या बापाचे कपला तेविने भूंय पडना. तितलें सुवे तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कड मेजून दवरल्यात. देखून तुमी भियेनाकात. जायत्या गिरबुजा प्रास कितल्याकी चड मोलाचे तुमी.
प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जेजूच्या काळार गिरबुजांक मोल नातलें आनी त्या गिरबुजांक थंयसर साक्रिफिसाकी उपयोग करिनातले, तांकां मोल नातलें. अशें आसता जेजू म्हणटा तुमी त्या गिरबुजा बरी जाल्यार देव तांकांय ताच्या कबलाते विणय एक गिरबूज सयत सकयल धरणीर पडची ना. आनी हेच खातीर आमी पळयता देव आमकां राखता. जो मनशाक तो तयार करता ताका सकत दिता आनी ताका तो राखता. सामुएलाच्या पयल्या ग्रंथांत अध्याय 3 ओळ 19 आमी अशें वाचता. सामुएलाचो पयलो ग्रंथ अध्याय 3 ओळ 19. सॅम्युएल वाडलो आनी सरीसवर ताचे सवय आसलो आनी ताचे एक उतर निर्फळ जावंक ताणें दिलें ना. हर एका मेटांनी देव तुमकां सांबाळटलो, हर एका मेटांनी देव तुमकां राखतलो. जशें गिरबूज सकल पडना तशेंच तुमकांय तो सकल पडोवं दिवचो ना. जशें तुमकां तुमचे केस मेजूंक जावचे ना, तुमचे केस सयत ताणें मेजून दवरल्यात, इतलो मोग तो करता. आनी हेच खातीर जेजूचो उडास आमी काडटना प्रत्येक तरान हे मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमी देवा सांगाता रावून देवाचें काम करूंक प्रत्येक तरान देवाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमचे वोपसिता बापा, मोर आमचे अर्पितांव तुका, दर आमचे भेटयतांव तुका, कान घे बापा. धन आमचे वोपसितांव बापा, मोर आमचे अर्पितांव तुका, दर आमचे भेटयतांव तुका, कान घे बापा. निमाण्या रक्ताचो तेंको जालो गूर तुज्या मोगाचो, sacrifices भेटोवचो, कान घे बापा. निमाण्या रक्ताचो तेंको जालो गूर तुज्या मोगाचो, तो sacrifices भेटोवचो, कान घे बापा. म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसोच्या देवा सरीत देव म्हणून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमच्यो वाकणे सुयज्ञ मानून घे. ह्या यज्ञा वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजांची भक्ती. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमेन. सर्वेस्पराक उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काणी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अवकारी मर्यादांत जल्म घेतलो, कुर्साचें मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन ससनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दरबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Poet, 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 poet,
दरबारांचो सर्वेच पोतू सर्वांनी संसार भला तुझ्या वैभवा सर्गी दुखाचे सर्गी दुखाचे सर्गी दुखाचे सर्गी दुखाचे सेवेस्पराचे नावे येता ताकाचे सर्गी दुखाचे सर्गी दुखाचे सर्गी दुखाचे सर्गी दुखाचे बापा करूस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरून सोसून वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तो आपले सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समीस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणचे त्याच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समीस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणे मेळशाक तुमचे बसत आनी समीस मनशा बसो तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थ सोगुट परगटुया जेसू तुझे मरण आम्ही समारंभा तुझे पूर्ण जीवन पर आम्ही भरगता तुझ्या सुनिया जेसू बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडूनची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमा सुमेसांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांस आमच्या भगवान बापा लुईस पॉल आमच्या गोडी बापा आनी सगळे जकी वर्ग बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तुमकां कर आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या अमलकड्यांचो आमच्या इश्टामंत्रांचो आमी उडास करया बापा तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परचडीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवकार मरिये देवाचे माये संगती सांजू तिचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मृत सांजू हांव बौतिस्त आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत ही आमकां वांटो दी तांचे सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकवटा सर्वोद्वेदार बापा सर्वधनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन.
आमच्या सडुंदराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणोवया. आमच्या बाप्पा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सगळ्यात आसा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रास आज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बक्षूस आनी आमकां तारण करूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सरस्परासूर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दे. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडुंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरभुशान अत्रेकतल्यांत आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे बरमणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमेची शांती सदां काळ तुमचे संगता आसूं. माय मागोसो गुड जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढते रे, आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढते रे, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढते रे, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. जीवो हुंडो हांव सर्गीचो, सस्तीक जिवीत दिवचो. सो कोण कूड म्हजी सेवका तो, नादोशी जातलो. सस्ताची येतलो. सर्वेस्परा समेस्तांचे दोळे विश्वासान तुजेर लायलेले आसात. सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार अन्न दिताय. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या अमोलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्याच जेवणांत भक्तीन वांटो घेवन ससनाचें सूख आमकां कात्रेन मेळा शेंकर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां. देवाची मोडुकाय. दिवच्या दिव्यांतली हांवें सज्जा, दिसोग्याचेर म्हज्या दिव्या. दिवच्या दिव्यांतली हांवें सज्जा, फावो कर्ज जगाकी पर्या. Kavya Hosanna, Kavya Hosanna, Kavya Hosanna Rayacha Raya. Kavya Hosanna, Kavya Hosanna,
होसाना राया ताळयो पेटून दिमुच्या काळजान मोग सेवा करच्या दिसोग्या मोगुच्या काळजान दिमुच्या काळजान मोग सेवा करच्या सेवा करूच्या खातीर पळया गावया होसाना गावया होसाना गावया होसाना रायांच्या राया गावया होसाना